वेदांतान आदल्या 90% न्ही 50% कामगारांक घेतल्यात. युरीची मुख्यमंत्र्याच्या दाव्याक हरकत. मुख्यमंत्री म्हणटा पळयता विरोधक मागता मायनिंगात गोंयकारांक रोजगार गॅरंटी. वेर्णा वसणुकेंतल्या उद्देगात घुसमटून 2 कामगार सोंपले. विजय युरीचो विधानसभेत इश्यू. मुख्यमंत्री म्हणटा चौकशी रिपोर्ट मागला. सोपिल्यांच्या फामिलीक लुकसाण भरपाय. पेडण्या एक्सायजाचो सस्पेंड केल्लो युडीसी हरीश नायका कडच्यान 28 लाख रुपया जुरासयत वाशील. 12 लायसनांची फी घाल्ली भायले भायर बोल्सांत, सध्या सस्पेंड. गोंयचे कावी कलेक जीआय टॅग घेवंक कर्नाटकाचे यत्न. मन की बातात प्रधानमंत्र्यान गोंया विशीं केल्लो उल्लेख विजयान काडलो इश्यू. मंत्री गोविंद म्हणटा गोंयचे यत्न. प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली स्कीम गोंयांत लॉन्च. उक्तावणाक पयल्या 30 जाणांक सबसिडी. रूफ टॉप सोलर बसोवन घरगुती वापराक फुकट वीज स्किमीचो लाव घेवंक उलो. दायज आसून नवी दरेक सरकारी खाजगी बिल्डिंगेचे ऑडिट जातलें. फुडल्या अधिवेशनात बिल्डिंगाची एक्सपायरी थारावंक कायदो. नोंद जाल्ल्यो 25 असुरक्षीत इमारती मोडटले. आनी मोपा विमानतळावेल्या उदकाचो लोट सोडिल्ल्यान दोंगराची माती कासारवर्णा शेताभाटाक गेली. सरकारान लक्ष घालचें. लोक मागता कंपनीचेर एक्शन. प्रुडंट ग्रावंड झिरो.